नमस्कार येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। सांताक्रूज कालापूर शूटआउट केस दिसा भितर सुटली। गँगातले 9 जणांक अटक। गुळी लागून सोंपलो तो गँगातलोच। गँग एकल्याच्या घरात गेल्ले। फारपेट गाडयाची मोडतोड। देशात एक सारखी डिस्चार्ज पॉलिसी जातली लागू म्हणटा आरोग्य खाते। दुयेती सिरियस असल्यारूच टेस्ट। गोयात 29 नवे कोरोना दुयेती। शिरेत चिमला प्रतिबंधित वाठार। ऑनलाइन क्लासी सुरू। पालक भुरगी अजून सोदता पुस्तकां। बाजारात थोडे कडेन पुस्तकां पावली, थोडे कडेन पत्तोच ना। बुक सेलर घेतात पासआउटांची बुकां। गोयची उदरगत नुस्तेकारां खातीर खासा येवजणी। राष्ट्रीय पांवड्यार वर्सान वर्स आडकल्ले प्रश्न मोदी सरकारान सोडयले। पाकिस्तानाचे उदक करता बंद नितीन गडकरीन केले जाहीर। जुवारी पुलाचे बाबतीत दुष्काळात चडीत म्हयनो। डिझायनिंग एक्सपर्ट चायनीज। कांय सामानूय येवपाचे चीनांतल्यान। प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह। CRZ प्लानात न्हंयचो बांद मानशेचे तोंड हायटायड लायन म्हण दाखयतले। बांद फुटोन उदक शेतांनी गेल्यात ते वाठार भरती रेशे सकयल हाडचे ना। पर्यावरण मंत्री काब्रालान केले स्पष्ट। सांताक्रूज शूटआउट प्रकरण पोलिसांनी दिसा भितर सोडयले। शेनवारा फांतोडेर सांताक्रूज बेपारीच्या घरात एका गँगान हल्लो केल्लो। गाडयेंचेर फारपेट केल्लो। वणटीरूय गुळयो लागल्यो। गुळी लागून गँगांतलो करंजळे रावपी सोनू यादव जखमी जालो आनी घरा लागींच पडलो आनी सोंपलो। पोलिसांनी दिसभर 9 जणांक ताब्यात घेतले। कुडका बांबोळेच्या मार्सिलिनो डायसा कडच्यान देसी पिस्तॉल जप्त केला। तपास चल्ला। सांताक्रूज कालापुरात जाल्ले प्रकरणाची ही CCTV फुटेज पुलिसांच्या हाताक लागल्या। सांताक्रूज शूटआउट प्रकरण पुलिसांनी दिसा भितर सोडयले। शेनवारा फांतोडेर गणी बेपारीच्या घरार एका गँगान पिस्तूल हत्यारां घेवन हल्लो केल्लो। गाडयो फोडल्यो, फारपेट केलो। घराच्या वणटीक गाडयेचेर गुळयो लागल्यो। गँगांतलोच करंजळेचो सोनू यादव ह्या 25 वर्साच्या तरणाट्याक गुळी लागली आनी बेपारीच्या घरा लागींच वचून पडलो आनी सोंपलो। गँग ताका थंयच सोडून गेले। पुलिसांनी सकाळच्यान तपास करतना 9 जणांक ताब्यात घेतले। तातूंत 2 अल्पवयीनांचोय आस्पाव आसा। कुडका बांबोळेच्या मार्सेलिनो डायसा कडच्यान देशी पिस्तूल जप्त केला। 3:30 जालेली आनी 20 जाण आसले ते मोटरसायकल हिंगा दवरलेले। हिंगा चलो न्ही कॅमेरा फोडला, गाडयो फोडल्यो, भितर पावले आमी ते फार बार चलयलो थंय। चेड्याक अटॅक केलो, फार मारलो, लागोंक ना तेका। कितले गाडी आसा आनी कितले कोण इंजर्ड जाले? अशें इंजर्ड कोण जावना, गाडयो फोडलेली आहा। 2 गाडयो फोडला आदी अशें जाल्ले। आदी जाताले अशें म्हणजे हय तोंडान आयज बंद केले। फार बार चलयलो तेणा। लॉकडावन आसतना खून जाता, गुळयो घालता, सुपारी किलिंगा सारखे प्रकार जाता म्हूण गोवा फॉरवर्डान सरकाराचेर फोग काडलो। कित्याक असली सुपारी किलिंग्स मागीर आर्म्ड गँग वॉरफेअर हे असल्यो वस्तू गोंयांत केन्ना कोणें पयलीं आयकूंक नाशिल्ल्यो। पूण हें जें चल्लां हें म्हाका दिसता एक स्लो पॉयजनिंग ऑफ गोवा। एक प्रेस कॉन्फरन्स जर सरकाराचे विरोध घेता जाल्यार 5 मिनटां तो अरेस्ट जाता आनी एक मर्डर जाता चड करून कर्फ्यू आसतना। जेन्ना नायट कर्फ्यू चलता, मॅन्डेटरी नायट कर्फ्यू पार्ट ऑफ लॉकडावन गायडलायन्स, जेन्ना पुलीस रस्त्यार भोवूंक जाय तेन्ना मनीस एक मरता इन फायरींग आनी मारपी मनशाक आज मेरेन पुलीस धरूंक शकना। हें कितें स्थिती? हें गोंय म्हाका दिसता दीस इज कंप्लीट ब्रेकडावन ऑफ लॉ एंड ऑर्डर इन गोवा। कॉलिंग वन्स अगेन फॉर प्रेसिडेंट्स रूल इन द स्टेट। सुप्रीम कोर्टाच्या निर्देशाप्रमाण देशात सगळ्याक एक सारखी डिस्चार्ज पॉलिसी लागू जातली म्हूण आरोग्य खातें सांगता। दुयेती सिरियस असल्यारूच डिस्चार्जा वेळार तांची कोविड टेस्ट जातली। असिम्प्टोमॅटिक दुयेंतींक सेगीत 10 दीस कसलीच लक्षणां दिसूंक ना जाल्यार तांकां डिस्चार्ज दिवन 7 दीस होम क्वॉरंटायनाक धाडटले म्हूण आरोग्य खात्यान स्पश्ट केलां। गोंयांत आनीक 29 कोरोना केशी।
शिरेत चिमला प्रतिबंधित वाठार म्हूण डिक्लेअर. One particular direction which is immediately relevant to us is that all states have been asked to constitute an expert team of doctors and other experts for visiting the dedicated COVID hospitals of the states. In our case, it is one COVID hospital of ESI. To visit, to see the system there and to give recommendations to the government regarding the functioning of the dedicated COVID hospital. So this is a direction that the Supreme Court has given to all the states. Accordingly, we have also constituted a committee. The Honorable Supreme Court has mandated that all dedicated COVID hospitals shall permit one willing attendant of the patient in the hospital premise who can remain in an area earmarked by the hospital. Looking after in the sense, not in the sense of a bedside attendant, but somebody from the family, relatives, friends, anybody, any willing attendant. That's what the Honorable Supreme Court says. Testing will be done before declaring a patient as cured only in the case of severe patients who are at one point severe, who had severe conditions, who were serious. And then, of course, naturally their conditions have become better. That is when you decide, the doctor decides to test them again to see whether they are still COVID positive or not. Only in those cases, and that too one test before discharge, before declaring that person cured, the policy says after clinical recovery and after the patient is tested negative once by RT-PCR. This is in the case of patients who were at some point severe, who were serious. In the case of all other patients, and what is extremely relevant to us is asymptomatic patients. Asymptomatic patients, mildly symptomatic patients, the Honorable Supreme Court has stipulated that the discharge policy should be in line with what the ministry proposes, which is that if for 10 consecutive days, if a person is asymptomatic, person is exhibiting no signs of COVID symptoms, then the person without any test should be declared cured and should be told to move on 7 days of home isolation, 7 days of home quarantine, you can call it. So this is what the policy of the Ministry of Health and Family Welfare is, dated 8th of May. And as the Supreme Court order has come now, it becomes binding on all the states and the union territories. We will of course wait till the MHA order comes, because the direction specifically is to the Ministry of Home Affairs. In Chimbil, ward number? Shirin ward. Yes, that is right. Been declared as the containment zone. We are continuing our testing there. We are keeping very close monitoring, not just in Chimbil, but in all our other micro-containment and containment zones. So we are closely watching the situation every day. We are taking swabs, we are testing them. So yes, we are definitely vigilant about this particular containment zone. नव्या आरोग्य केंद्रातली नर्स कोरोना दुयेती ती बेश्टी टेस्ट करूंक गेलो कोणी पॉझिटिव्ह मेळ्ळा म्हळ्यार भिवपा कांय ना, सिरियसनेस कांय ना म्हण ताका, कित्याक तेगे फॅमिलीकूय तेणें टेस्ट केला, घोव आहा जावं तिका भुरगीं आहाय, तांकां भुरग्यांकूय टेस्ट केला म्हळ्यार सगळीं नॅगेटीव येयले. सिरियसनेस कांय ना, ताका कांय ते कफ ना वो कांय सिमटम्स कांय नाय ताका. पूण आमी ते प्रिकॉशन घेवपा ती सेफ्टी लागून आयज आमी हिंगा सॅनिटायझेशन करपाक सांगिल्लें डॉक्टराक. कुडतऱ्यांनी राया गांव सॅनिटायज केला. सो ते प्रायवेट एजन्सीन सगळें सॅनिटायज करता. आज ऑफिसून हे केलें थंय ऑफिस चॅपल, कित्याक कपेलान दीस बदलू घेतालो आनी आमचे सकल ऑफिस आहा ती सॅनिटायज आनी कॉरिडर. आनी ताका लागून आमी प्रिकॉशन्स घेवन आमचे चर्चीचे थोडे येताले, ताका लागून लोक कोणू येता म्हूण प्रेयर रुमा बीन येता पूण आमी तें सॅनिटायज करून घेतला. त्या भायर इस्कुलां भुरग्यां मायपा येताले ह्या दिसांनी, सो स्कूलूय सॅनिटायज करून घेयला आमी. आनी आतां आमी मानोराय वयतात, ते चॅपलांत ते तो एक पेशंट म्हाजे मानोरा चॅपलाक भोगले, सो तेंय आमी सॅनिटायज करता आनी अरावंड दॅट एरिया ते पॉझिटिव्ह मेळल्या ते एरियांनी मातशें सॅनिटायज आमी करता. सेलिब्रिटी इन्फिनिटी क्रुजा वेल्यान आयिल्ले 1450 तारवटींची कोविड टेस्ट नेगेटिव्ह. Based on the report, further statutory clearances like custom clearance, because custom has to clear the baggages of these seafarers. Thereafter, the immigration clearance, and then they will be sent to the quarantine as per the laid down SOP. कितल्याशाच स्कुलांनी भुरग्यांच्यो ऑनलायन क्लासी सुरू जाल्या खऱ्यो, मात पालक आनी भुरगीं आजून पुस्तकां सोदतात. बाजारात थोडे कडेन शाळेची पुस्तकां पावल्यात, थोडे कडेन ना. आतां कांय बूक सेलरांनी पास आवट भुरग्यांनी तांची पुस्तकां बूक सेलरांक दिवची म्हूण उलो मारला. गरीब भुरग्यांक ती फ्री दितले.
लोक उल्याक प्रतिसादूय दितात. कोरोनाक लागून नवे शिक्षणीक वर्सा स्कुलां उगडप फुडें धुकल्लें, तरी कितलेशाच स्कुलांच्या भुरग्यांक ऑनलायन क्लासीस सुरू. मात भुरगीं पालकां मुखार सध्या पुस्तकांचो प्रस्न. आमी गोंयच्या मुखेल शारांनी परिस्थितीचो अदमास घेतलो. मडगांव अजून 1ली ते 8वीची पुस्तकां आयिल्लीं ना म्हूण बुक सेलर सांगतात. पालक भुरगीं खंय येवन चल्लीं. ह्या वर्सा गव्हर्मेंटान अजून 1st to 8th भुरग्यांक स्कुलान पळय जी फ्री बुक्स दिताली ती अजून दिल्ली ना आनी थोड्या स्कुलांनी ऑनलायन एज्युकेशन स्टार्ट केलां. सो त्या खातीर भुरग्यांक खूब प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. हातान पुस्तक नाशिल्ल्या कारणान तांकां कांयच समजना खंयच्या पेजीचेर कितें आसा म्हणटलें. सो त्या खातीर खूब जाण हांगा पेरंट्स येतात ती पुस्तकां सोदपाक, पूण ती पुस्तकां मार्केटान अवेलेबल ना. तशेंच 9th, 10th, 11th, 12th ही बुक्स थोडी अवेलेबल आहा. तातले 18 आयटम्स सुमार टायटल्स आहा ती अजून गव्हर्मेंटान प्रिंट करून हाडिल्ली ना. जशें म्हळ्यार 9thचे हिस्ट्री, 10thचे संस्कृत बुक, 12वेचे सायकोलॉजी, 12वेचे रेनिसन्स. सो अशी एक 15 टायटल अजून प्रिंट करून भुरग्यांक हाडिल्ली ना मार्केटान. फोंड्यात 9वी ते 12वीची संस्कृताची पुस्तकां पाविल्ली ना. बाकीची आयल्यात, मात सप्लाय जाय तसो ना. सप्लाय सध्या सामको कमी जाल्लो आसा आनी आमकां जाय तशी रेगुलर सप्लाय मेळना. म्हणटकच चडशी करून फोंड्या संस्कृत लागता, पूण संस्कृत 9वी ते 12वी तरी शॉर्टेज आसा. खूब जाणां अजून तरी मेळूना, पूण कस्टमराचे तरी हे आसा. सो कित्याक लागून शॉर्टेज हो म्हणल्यार लॉकडावना लागूनच प्रॉब्लेम? पूर्वी सेम प्रॉब्लेम जाल्लो. पूर्वी आमकां संस्कृत मेळूनाशिल्ली, अजूनय सेम प्रॉब्लेम आसा. संस्कृत कॉपीज मेळना आमकां. म्हणजे फोंड्या एरियेत तरी संस्कृत स्टुडंट्स खूब आसा, पूण ते मेळना. म्हणजे तांकां बुक्स मेळना. सो आतां संस्कृत 11th, 12th 9वी ते 12वी 9वी ते 12वी 10th, 11th, 12th. सो तुमी ऑलरेडी आतां तांकां डिमांड केला? आमी केल्लो आसा, पूण आमकां सप्लाय सारको ना. बिसायड संस्कृत बाकीचे बुकांचो कितें विशय? बाकीचो आसा, पूण जसो हें आसा तशी मेळना. म्हणजे थोडो लॉट आयलो जाल्यार थोडी मेळना असो जाता. म्हणजे एकाच टायमार फूल लॉट मेळना. म्हापशेचो बुक सेलर म्हणटा बुकां पावल्यात. 4थी ते 8वी मेरेनची बुकां खंय सरकार भुरग्यांक फ्री दिता. स्कुलांनी ह्या फ्री पुस्तक सप्लायाचेर अंदू मोठे प्रस्नचिन्ह. आमकां जी अंदू परवरीचें एड्युकेशन आहा, बुक्साचें एड्युकेशन ह्या बुक्सांनी तांच्यांनी 1 to 4 सद्या आमचे कडेन अवेलेबल बुक्स आहा. दुसरें 9वी ते 12वी ही सुद्धा बुकां अवेलेबल आमचे कडेन आसा आनी आमी ती सद्या सुरळीत आमी डिस्ट्रिब्युशन गव्हर्मेंटानूय आमकां डिस्ट्रिब्युशन केलां. आमी पब्लिकाक डिस्ट्रिब्युशन केलां. खंयचे एक वेळ फाटीं फुडें जाता आमचे कमी जालें, फाल्यां आमचे कमी जालें हें जाता. पूण अशें जावंक ना की बुकां ना तशी सध्या एट प्रेझेंट तरी तशें कांय शॉर्टेज ना. बुकांचो सप्लाय नाशिल्ल्यान आतां कांय बुक सेलरांचो पास आउट जाल्ल्या भुरग्यांनी तांची पुस्तकां दिवची म्हूण उलो. गरीब भुरग्यांक वेळ प्रसंगाक तितलो तरी आदार. आमी कितें करता आतां सद्याक लोकां कडेन भुरग्यां कडेन बुक्स ना, टेक्स्ट अवेलेबल ना स्पेशली फ्रॉम 5th स्टँडर्ड टू 8th स्टँडर्ड. सो तांकां आतां थोड्यांक ऑनलायन क्लासीस सुरू जाल्यार सो तांकां प्रॉब्लम जाता. ते टेक्स्ट बूक ना जाल्यार तुमकां शिकूंक जायना न्ही. सो आमी कितें केलां, आमी लोकांक अपील केल्या जे एक्स स्टुडंट्स आसा म्हणजे जे 9वेक पावल्या तांकां ती आपली पयलींची बुकां आसा पळय 8वीची ती हाडून दिवची आमकां आनी आमी ती दुसऱ्या भुरग्याक दितले जो आतां 8थाक वतलो तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट. देर इज नो चार्ज. ओके, दीस इज जस्ट टू help students who are facing hardships to obtain the books. Okay, so this is what we have started from last year actually. We asked the students' parents to bring the old books because there's no point keeping the old books at home. The response has been very good. Parents are coming and they have been dropping their old books from Mapsa, Madgaon, Ponda. It's a good response this year since the books are not available. So I think today I think I have given more than 35 copies in a one day till now. From morning 9:30 till now, more than 35 copies I have given. So I have received also and I have given back to the students. Bureau report Prudent. जुवारी पुलाचे बाबतींत दुष्काळांत चडीत म्हयनो. पयलीं कोरोना लॉकडावन, कामगारांची शॉर्टेज आनी तातूंत इंडिया चीन कोफुसांव. दिलीप बिटकॉनाचो उपाध्यक्ष अतुल जोशी प्रुडंटा कडेन उलयलो. डिझायनिंग एक्सपर्ट खंय चीनाचो
आनीक जुवारी पुलाचे कांय सामानूय चीनांतल्यान येवपाचें पयलींच 6 म्हयने कळाव जाला. फेब्रुवारी 2021 उक्तावणाची तारीख गेल्ल्याच जमा. We are monitoring the situation regarding the standoff, but I seriously don't think that either China or India will go into serious confrontations. So hopefully everything will be perfect. We are hoping for the best. And in case it goes to worst, I mean, if they are not able to come, then definitely we have options of engaging other professionals. But how vital was Chinese consultants for the project? Everything from the scratch they were involved in this project. Right from the designing stage, the proof consultant Dr. Chen was from China. The material, the cable stay material has come from China. So for the erection purpose, definitely they are required. But it comes to worst, then we have to find a solution for that. Sir, any pending material yet to come from China? Yes, a lot of pending material yet to come from China. That includes your bearings, your expansion joints. There's some hold down system is there that will come. Monitoring system for the bridge that is to come. As of now, how much of the work has been completed, and are you facing any issues as of now? Presently, we talk about this cable stay bridge. About 65% has been completed. And from next month onwards, we'll start the pier table. That is first segment that will start launching in the next month, in July. And full-fledged cable stay would start by September. There's a steep, problem with the migration of laborers. But we are trying to get laborers, get them back from Calcutta, from West Bengal and other places. We have even offered them flight tickets. So we'll be paying them, we'll be calling them through flights. Company will bear all the cost for that. Is there any link? Definitely delay will be there because of the pandemic. I mean, initially 1.5 months was lost. Then again the shortage of labor, now the monsoon. So all clubbed, I mean, more than 6 months will be lost because of this. And regarding the price escalation, there definitely will be price escalation, but not to the government, because they have because it's a force majeure, both the parties have to bear the cost. आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळया. मोदी दुसऱ्या कार्यकाळाचे पयले वर्स पुराय जाल्ल्यान केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन बीजेपीच्या फुडारी आणि कार्यकर्त्यांकडेन ऑनलायन संवाद केलो. मोदी सरकार राज्यात साधन सुविधे खातीर आर्थीक मजत आणि नुस्तेकारां खातीर खासा येवजणेचेर भर दिता. पाकिस्तानात वचपी उदक वळोवन शिपणावळीक वापरतले म्हूण गडकरीन जाहीर केले. नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाखाली आलेल्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारने हा राष्ट्रीय सुरक्षेचा, अंतर्गत आणि बाह्य सुरक्षेचा सुवर्ण काळ या देशातल्या जनतेला दाखवला. ही आमची सगळ्यात मोठी उपलब्धता आहे. आता पाकिस्तानमध्ये आपलं जाणारं अधिकाराचं पाणी आता थांबणार आहे आणि ते पाणी राजस्थान आणि उत्तर प्रदेशापर्यंत, आपल्या यमुनेतून दिल्लीपर्यंत, आज आपल्या सगळ्या पंजाब हरियाणातल्या पाण्याकरता उपलब्ध, शेतकऱ्यांकरता उपलब्ध होणार आहे. गोव्याच्या इकॉनॉमीचा संबंध हा पर्यटनाशी आहे, तसा खनिज उद्योगाशी आहे, फिशिंगशी आहे. टुरिझम, फिशिंग, खनिज उद्योग, पोर्ट हे गोव्याच्या विकासाचं केंद्रबिंदू आहे. आणि हे समजून आपण सगळं बदललं. सामान्य जे फिशरमॅन आहेत, ज्यांची बोट आहे, त्यांना देऊ आणि हे 100 नॉटिकल मैल समुद्रात जातील. आज गोव्याचं फिश प्रोडक्शन 6 पटीने वाढेल आणि गोव्यामध्ये प्रोसेसिंग, पॅकेजिंग, सगळ्या फिश प्रोसेसिंग, फिश पॅकेजिंग योजना येतील आणि त्यातून एक्सपोर्ट वाढेल आणि डॉलरमध्ये इन्कम करून गोव्यातले मच्छीमार श्रीमंत होतील, धनवान होतील. हे स्वप्न आपण उराशी बाळगतो. व्हर्च्युअल रॅली पुराय देशभर ऑर्गनायज करतात. तातूंत एक भाग म्हणून आम्ही ही व्हर्च्युअल रॅली आमच्या गोंय राज्याची म्हापशेच्यान पुराय राज्यभर ऑर्गनायज केल्ली. त्या रॅलीक माननीय नितीन गडकरी हे नागपूरच्यान उलयले, आमचे प्रमुख नेते म्हापशेच्यान उलयले. हांव ह्या सगळ्या पुराय गोंयभर जवळपास 2 लाखपेक्षा चड रिपोर्ट येता त्या प्रमाणे लोक हे डायरेक्ट लायव्ह आशिल्ले पळयताले. ताची मोदी सरकाराची 1 वर्स पूर्तीच्या निमित्तान हे सगळ्या पर्यंत पावोवपाचें काम आमी ह्या व्हर्च्युअल रॅलीच्या निमित्तान केल्लें. गोंयभरच्या बीजेपी कार्यकर्त्यां वांगडा
कुडचडेर बीजेपी मंडळानूय नितीन गडकरीचो जनसंवाद आयकलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंय शिक्षण मंडळान 9वेच्या भूगोल पुस्तकांतल्यान भारतीय संस्कृतीचे दर्शन घडोवपी रामायण उपनिषदाची म्हायती दिवपी भागूच काडून वळयल्या म्हूण गोवा सुरक्षा मंचान निशेध केला. NCERTन काडिल्ले आदल्या पुस्तकांत हो भाग आशिल्लो. सरकारान रिवायज केल्ले पुस्तक फाटीं घेवन तातूंत काडून वळयल्ल्या भागाचो आस्पाव करचो म्हूण मंच मागता. इंडिया सायज अँड लोकेशन अशा त्या धड्याचें नांव आसा. हेज्या पयलीं आमी जो बूक वापरतालो तो NCERTचो बूक जो आशिल्लो तो बूक आमी वापरताले. त्या बुकान एक सब टॉपीक जो आसा इंडिया अँड द वर्ल्ड ह्या सब टॉपिकान NCERTच्या बुकान एक पॅरा आसा की ट्रेड हेच्या बरोबरच ह्यो आमच्या देशांतल्यो आयडियाज ज्यो आसात त्यो आयडियाज मागीर म्हणजे विचार जे आसा आमच्या देशाचे सांस्कृतिक विचार आसतले ते रामायणाच्या माध्यमातून म्हणा किंवा उपनिषदच्या माध्यमातून म्हणा. त्याचबरोबर ह्या देशान जगाक दिल्ली देणगी जी आसा मोठ्यो देणग्यो ज्यो आसा त्यो म्हणजे नंबर आसा डेसिमल सिस्टम आसा हे सगळी आमच्या देशान जगाक दिल्ली देणगी आसा. ही आत्ता जी रिवायज कॉपी गोंयान जी तयार जाल्ली आसा किंवा गोंयचो काही हे भूगोल घालून तो सगळो तो तयार केल्लो आसा गोंयच्या कमिटीन. त्या कमिटीन मात्र हो सगळो भाग जो आसा तो गायबूच केल्लो आसा ह्या नवीन रिवायज बुकान. हेची एन्क्वायरी सरकारान मुख्यमंत्र्यान त्याने हे संदर्भातली इन्क्वायरी बेगिनात बेगीन करची आणि हे पुस्तक जे आसा ते फाटीं घेवचे. काजूचे उत्पादन वाडपाक उर्बा दिवपाचे येवजणेत शेतकी मंत्री बाबू कवळेकारान म्हत्वाचे बदल जाहीर केल्यात. आता कृषी कार्ड नाशिल्ल्या शेतकारांकूय सवाय भितर काजूची बरी कलमां शेतकऱ्यांक मेळटले. कृषी कार्ड करूंक नाशिल्ल्या सुमार 20,000 शेतकऱ्यांक हाचो लाव मेळटलो म्हूण मंत्री बाबू कवळेकार उलयलो. आयज आमकां ज्या सेन्ससा प्रमाणे आमचे शेतकरी भाव जे आसात ते रोपे आसात ते 60,000च्या आसपास आसा. 60,000 आणि कृषी कार्ड होल्डर आसा आमचे कडेन 38,000 म्हणजे 22,000 लोकां कडेन अजूनही कृषी कार्ड ना. पूण जे असले अजूनही शेतकरी आमचे 22,000 शेतकरी जे आसात ज्यांचे कडेन कृषी कार्ड ना तांकां बी हातूंत सामावून घेवपा खातीर हे स्कीम भितर मॉडिफाय केल्ले आसा. एक म्हळ्यार कृषी कार्ड जे कंपल्सरी आसले ते काडला आनी दुसरे म्हळ्यार सगळे पयशे जे 100% भरपा पडे पयलीं आनी मागीर सबसिडी क्लेम करपा पडा ती करून एड सोर्स करून आमी त्याच पयशे दिवपाचे केला. हे शेतकऱ्यांक आमी हे केल्ले आसा त्यांचो काजू उत्पादन वाडोवपाक. TCPन घेतिल्ल्या निर्णया विशीं बाबू कवळेकारान म्हायती दिली. हांवें अनेक फावटी उल्लेख केल्ले आसा की बिलो 500 केसी ज्यो आमकां घेतल्यो म्हणजे कमीत कमी ज्यो 4 मिटींग जाल्यो 5 मिटींग्यो 5 मिटींगे भितर कमीत कमी म्हळ्यार 500-550 जे केसीस आसा ज्यो त्यो बिलो 500 आसा त्यो केसी प्रत्येक बोर्ड मिटींग घेतली त्यो नोटिफिकेशन आतां येयल्लें आसा. न्ही नोटिफिकेशन आतां पब्लीक जाल्लें उपरांत आतां कोणाचें ऑब्जेक्शन कोण करपाचो आतां दितलें न्ही. आतां पिरियड आसता सस्टेनेड पिरियड आसता त्या 60 दिसां भितर मागीर 3 रिपोर्ट घेवपाचे आसतात. जे एग्रीकल्चर रिपोर्ट आसतलो TCPचो रिपोर्ट आसतलो फॉरेस्टाचो रिपोर्ट येतलो. हे 3 डिपार्टमेंट रिपोर्ट दितले. तेजे भायर मागीर इंडिव्हिज्युअली कोण ऑब्जेक्शन दितात तांकां हियरिंग हे करूं आसता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. CRZ प्लानांत न्हंयचो बांद आनी मानशेचें तोंड हाय टायड लायन म्हूण दाखयतले. बांद फुटोवन उदक शेतांनी गेल्या ते वाठार भरती रेशे सकयल हाडचे ना म्हूण पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालान स्पश्ट केलां. सरकाराची टीम गोंयभर न्हंयच्या काठार भोंवन लायन थारोवपाचें काम करीत आसा. NGOनी कितले आरोप केल्यार पुर्वजांनी तयार केल्ले बांदूच भरती रेशे खातीर गृहीत धरतले म्हूण काब्रालाचें उतर. हायटायड लायन थारावपाक न्हंयचे काठ पुरातन बांद आनी मानशेची दाराची पळोवणी करपाचें काम सरकारान सुरू केलां. त्या उपरांत भरती रेशेच्यो शिमो सरकार अधिसूचीत करपाचे आसा. CRZ प्लॅन करपाक फायनल करपाक केला. तितूंत आमचे बंद जे नोटिफाय केल्ले आसा वी हॅव टेकन WRD मागीर आमी सर्वे डिपार्टमेंट मागीर आमी आमचो एनवायरमेंटल डिपार्टमेंट स्टाफ तशेंच बाकीचे कोण लागता पळय तांकां सगळे घेतले आनी डिमार्केशन चालू आसा. सो जे बंद जे सर्वे प्लॅनान नाशिल्ले वा नोटिफाय नाशिल्ले वो आसा ते सगळे आमी आतां चालू आसा सर्वे. 30 तारखे पासून पावस जर मातसो तसो पडना
सो वी वील कंप्लीट बाय 30th आनी वी वील सेंड बिकॉज दे हॅव सेंड इट बॅक टू अस. तेणी आमकां धाडला की तुमी स्टेट आमकां नोटिफाय करून दिवचे आनी वी वील एग्जामिन इट आनी वी वील पूट द प्लॅन फॉरवर्ड म्हणून. सो नाव द प्रोसेस ऑफ बन्स एंड द लायन आनी आमचे स्लूज ग्रेट्स जे आहा ते आयडेंटिफिकेशन चालू केल्लें आसा. वेरेवर देवर द रिवर लायन वेर देवर बन्स आनी स्लूज ग्रेट्स which we have broken, they we will repair it over a time of period, but we will mark that line and we will end it at that. लोकांचे हितू गेले ते आसचे ना शेतान मागीर ते खाजन प्रोटेक्शन आसतले फाटले, बट नॉट फॉर CRZ. आनी जे रिवर लायन गेले म्हणजे रिवरलेट गेल्या नाला गेल्या दॅट लायन वील कंटिन्यू फॉर वॉट एवर हें आसा ते. विरोध करपी NGOनी कोर्टांतल्यान थाकाय घेवची म्हूण काबरालाची सुचोवणी. सो हे NGO थोडे म्हणटा ना तुवें केलें पळय अंडर TCP एक्ट सपोज रिवर आसा जाल्यार तेजे 50 मिटर्स कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचो जागो आनी मागीर तेच्या 10 मिटर TCP सुट्टा आनी तेजें प्लॅनिंग काय जालें. सो ऑलरेडी कायद्या प्रमाण 50 आनी 10 मिटर चालू आसा. रिवर लायनीचेर TCPचे जे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साच्या जाग्या भितर तो नॅविगेशन जाता ते ऑलरेडी सोडलेले आसा. प्लस TCP आपल्याला 10 मिटर सोडपाक येता. सो ऑलरेडी हां आसा आनी 50 मिटर कित्याक करपाक जाय. आनी 50 मिटर केले जाल्यार आनी 50 मिटर प्लस ते 50 मिटर प्लस आनी 10 मिटर म्हणून खंय पावले. हे थोडे NGO बिस्टेच करता आनी वचो मरे कोर्टान तांकां. हांवूय आसा मरे हांव कितें भिता तांकां. आमी कितें केलें लोकां खातीर केलां आनी CMन केलां लोकां खातीर केलां. सो वी वील वर्क इट ऑन दॅट डायरेक्शन आनी वी वील नॉट गो बॅक ऑन इट. वी वील गो अहेड अँड डिमार्केट द CRZ लायन ऑन द रिवर लायन अँड वेर एवर द स्लूज गेट्स आर. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी सिनियर VJ ओमकार फळारी. कुडचडे रवींद्र भवनात कलाकारां खातीर कला आविष्कार ही ऑनलायन सर्त दवरल्या. हे सर्तीत कोविड-19चेर कविता वाचनाचो व्हिडिओ, नाटक, लेखन आनी फोटोग्राफी असे 3 प्रकार दवरल्यात. हे सगळे साहित्य कुडचडे रवींद्र भवनाच्या वेबसायटीर अपलोड करपाचे. आज आमचे आर्टिस्ट जे म्हाका दिसता खुबशे आर्टिस्ट आमकां पोतूर प्रयत्न करताले की रवींद्र भवन कुडचड्याचो चेअरमॅन जाल्ल्या कारणान खुबशे एक्टिविटी करपाक, कित्याक बाकी खंय सगळ्या देशान पयले जगान अशे ऑनलायन एक्टिविटी चालू केल्या. सो आज आमी लॉन्च करता. आमी ऑलरेडी एप्लिकेशनां मागलेली आनी लॉन्च करून सोदता की ऑनलायन एक्टिविटी सगळे एक्टिविटीज. म्हाजो वायस चेअरमॅन तुमकां टोटल ते डिटेल दितलो. एक बरी गोष्ट ह्या फाटी हे लॉकडावना भितर ऑनलायन कॉम्पिटिशन दवरल्या. ताचें नांव दवरलां कला आविष्कार. हातूंत भितर पोयम्स म्हणपाच्यो, रिकॉर्डिंग करपाची, धाडपा आमकां. दुसरें फोटोग्राफी कॅप्चर करपाची आनी तिसरें नाटकाचें स्क्रिप्ट. ही स्क्रिप्ट पळय कॉम्पिटिशन आसा तें ऑल गोवा खातीर आसा. पोयम आस पळय रेसिटर ही आसा फक्त सांग्यान केपें तालुका. तशेंच फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन आसा तें सांग्यान केपें तालुका. कला आविष्कार हो जो ऑनलायन कॉन्टेस्ट दवरला रवींद्र भवन कुडचडें, ताची संकल्पना अशी आसा रायट, रिसायट आनी कॅप्चर. रायट म्हणल्यार नाटक बरोवप जें कोवीड ह्या विशयाचेर आसा. वेगवेगळे विशय आसा जे तुमकां आमच्या रवींद्र भवनाच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटा. हो रायट जालो. रिसायट जी आसा ती एक ऑनलायन पोयम रिसायटींग म्हळ्यार कविता वाचन आसा. प्रत्येक कवीन आपली कविता वाचपाची, ताजो एक व्हिडिओ डॉक्युमेंट करपाचो आनी रवींद्र भवनाच्या वेबसायटीचेर पोस्ट करपाचो. तशेंच कॅप्चर जें आसा तें फोटो काडपाचे. फोटोग्राफी कॉन्टेस्ट आसा आनी हो फोटोग्राफी कॉन्टेस्ट हो कोवीड ह्याच विशयाक धरून आसा. तिनूय जी कॉम्पिटिशनां आसा ती कोवीड विशयाक धरून. खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबूक, प्रुडंट ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲप, प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. फॉलो प्रुडंट. स्टे होम, स्टे सेफ. पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.